नमस्कार आणि येवकार तुमकां प्रुडंट मिडियाच्या ह्या नव्या कार्यावळीक सत्ताग्रह आणि सत्ताग्रहाची ही कार्यावळ सत्ताग्रहांतली मतदार राजा इलेक्शन आयल्यांत परत आनी एक फावट 12व्या विधानसभेचें इलेक्शन आणि ह्या इलेक्शना वेळार परत सगळ्यो पार्टी सगळे उमेदवार सगळे भायर सरल्यात आनीक सत्तेचो आग्रह सत्ताग्रहा खातीर सगळे द्वंद्व सुरू जाला झूज सुरू जाला आणि अशा वेळार ही कार्यावळ सुरू करतना जी आयच्यान म्हयनोभर इलेक्शन सोंपसर चालू उरतली त्या कार्यावळींत सगळ्यांत पयलीं आमी नियाळ घेतात हांगा तो म्हणजे 1963 पहिली विधानसभा जेन्ना घडली तेन्ना सावन आज मेरेन कितें घडलें ताजो नियाळ घेतात आणि ताजे नंतर अश्यो 4 कार्यावळी जातल्यो आणि ह्या 4 कार्यावळींच्या उपरांत मागीर आमी वतले मतदारसंघां कडेन आणि मतदारसंघांतल्यान आमकां जाय पडटलो तुमचोय पालो। तातूंतली पहिली कार्यावळ जी आमी आज घेतात ती घेतात गोंया भितर जे ह्यो सुरू जालें पयलें युग 1963 जावन जवळ जवळ 1977 मेरेन थंय रिजनल पार्टीज प्रादेशीक पक्ष जे आसा तांची सत्ता चल्ली। तातूंत भितर 1972च्या इलेक्शना मेरेन म्हणजे 1963 1900 ताजे नंतर जी इलेक्शनां जाली त्या इलेक्शनां भितर सातत्यान चल्ली त्यो 2 पार्टी एक महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी जी सत्तेचेर आशिल्ली आणि दुसरी युनायटेड गोवन्स पार्टी जी ऑपोजिशना भितर आशिल्ली। ह्याय पार्टीचो आमी हांगा नियाळ घेतले युनायटेड गोवन्स पार्टीचो। त्याचबरोबर ताचे नंतर 1984 स्थापन जाल्यो 2 प्रादेशीक पक्ष एक गोमंत लोक पक्ष आणि त्याचबरोबर काँग्रेसींतल्यान फुटून भायर सरिल्लो विल्फ्रेड डिसोजाचो गोवा काँग्रेस ह्यो पार्टी दोनूय सोंपल्यो आणि ताजे नंतर मागीर पर्व सुरू जालें ते युनायटेड गोवन्स डेमोक्रेटीक पार्टीचे ज्याने सातत्यान 1900 म्हाका दिसता जवळ 99 नंतर साकून हांगा सातत्यान एक 1994 साकून सातत्यान इलेक्शनां लढयत आयल्यात। ह्या 4 पार्टीचो आमी असो वेगळे तरेन नियाळ घेतले आणि ताजे खातीर हांगा आमचे कडेन स्टुडियो भितर 3 मानेस्त आसात। तातले पयले मानेस्त आसात एडवोकेट अमृत कासार जे गोमंत लोकपक्षाचे जे स्थापन जाल्लो ताजे अध्यक्षी आशिल्ले ते राजकारणी म्हणून खबर आसात ते एक्टिव्ह पॉलिटिक्सा भितर महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे MP म्हणून गेल्ले त्या हातूंतल्यान पूण तांणी एक प्रादेशीक पक्ष घडयिल्लो आणि एक वारें तयार केल्लें। दुसरे आमचे कडेन हांगा बरोबर आसात ते म्हणजे गुरुदास सावळ जे एक वरिष्ठ पत्रकार जावन आसात आमचे प्रमुख संपादक जावन आसात प्रुडंटाचे आणि त्याचबरोबर फाटले 35 वर्सां ते राजकीय पत्रकार म्हणून हांगा सातत्यान बरयत आसात आणि आपले विचार मांडत आसात। तिसरे आमचे बरोबर आसात ते एडवोकेट राधाराव ग्रासियस जे जावन आसात आयज युनायटेड गोवन्स डेमोक्रेटीक पार्टीचे उपाध्यक्ष आणि त्याचबरोबर जेन्ना गोवा काँग्रेस दोतर विल्फ्रेड डिसोजान घडयिल्ली त्याय पार्टी भितर ते एक्झिक्युटीव कमिटीचेर आशिल्ले। तुमकां तिगांयकय आमच्या स्टुडियो भितर येवकार। पहिली गजाल कासार बाबा मी तुमचे कडल्यान सुरू करूया। आमी हांगा युनायटेड गोवन्स पार्टीचे कोण नात डॉक्टर जॅक सिकेरांची पार्टी घडयिल्ली आणि जे कोण आज हयात आसात तांची येवपा सारकी स्टुडियोंत परिस्थिती ना अशी परिस्थिती आसा पूण तुमी सगळो तेप तो पळयला तेन्नाच्यान मागीर तुमची मागीर गोमंत लोक पक्ष मागीर विल्फ्रेड डिसोजाची गोवा काँग्रेस आणि आयची युनायटेड गोवन्स डेमोक्रेटीक पार्टी एक 2 मिनटां भितर 1.5 ते 2 मिनटां भितर तुम्ही सांगपाक शकतात हो सगळो प्रवास जो आसा तो सगळो प्रवास तुम्ही कशे तरेन पळयतात फ्रॉम रिजनल पार्टीज टू नॅशनल पार्टीज अशे तरेचो हातूंत भितर अजुनूय आसात प्रादेशीक पक्ष पूण कसो पळयतात तुम्ही ह्या प्रवासा कडेन? नाही सुरवात जी जाली ती युनायटेड गोवन्स पक्षाची ती 2 तत्वांचेर आसली। एक ते ह्या प्रदेशाक एक घटक राज्य तांची मागणी जी आसा घटक राज्याची ती सुरवाती पासून काँग्रेसची मागणी आसली की एक 10 वर्सां पर्यंत गोंय जें आसा तें संघ प्रदेश दवरचो तो राष्ट्रीय पक्ष संघ प्रदेश दवरचो आणि 10 वर्सां नंतर मागीर घटक राज्य हें जावचें अशें म्हणून। परंतु युनायटेड गोवन्स पक्षाचें ध्येय जें आसलें तें ताबडतोब घटक राज्यूच आणि हें राज्य जें आसा तें गोंयच्या लोकांनी आपणूच चलोवचें आणि ते पासत ही आपली युनायटेड गोवन्सचो तो ध्येय आसलें। पूण ह्या पक्षाक खुद्द गोंयांतूच सब रिजनल अशें अस्तित्व जालें सुरवाती पासूनच। इट डीड नॉट बिकम सबंद गोंयचो रिजनल पक्ष असो तो जालो ना तो एक सब रिजनल म्हणजे ज्या भागात
चड करून जो ख्रिश्चन समाज आसा त्या समाज आसा त्या समाजाची ही पार्टी अशी एक तेजे चित्र जालें आनी ते तशें मर्यादीत उरले. युनायटेड गोवन्सची म्हाजो मातसोसो संबंद आयलो तो आमच्या ओपिनियन पोला वेळार जी कमिटी युनायटेड गोवन्स पक्षातर्फे एराज्म सिकेरान त्या वेळार कमिटी बार्देजा पासत केल्ली ओपिनियन पोला वेळार त्या कमिटींतलो हांव एक सभासद आसलो तेन्ना हें जालें. परंतु त्या वेळार ओपिनियन पोलांत युनायटेड गोवन्स आनी काँग्रेस हे बरोबरूच लढल्यात की तो संघ प्रदेशाचो स्टेटस उरचो म्हणून त्या वेळार. आनी युनायटेड गोवन्स जे आसा ज्या वेळार ओपिनियन पोल जालो नंतर 1976 75-76 ह्या काळांत ज्या वेळार इमर्जन्सी आयली ह्या देशांत त्या वेळार युनायटेड गोवन्सांतलो प्रभावी असो ग्रूप जो सिकेरांचो आसलो तो पयलो म्हणजे एराज्म सिकेर जो आसा तो त्या वेळार लोकदलांत थंय जॉयन जालो आनी त्या लोकदलाची स्थापना तेडे हांगाय करची म्हणून हें जालें. म्हणना फुडें पयलीं ही जी आसात ते युनायटेड गोवन्सचे हें लोकदलांत वचप हें बऱ्याचशा हांकां मान्य नासलें आनी त्या हितून मोठो एक गट जो आसा तो भायर रावलो. आनी मागीर ज्या वेळार विधानसभेची निवडणूक जाली त्या विधानसभेच्या निवडणुका वेळार त्या वेळार एराज्म सिकेराचे वडील आपले आमचे सिकेरा जॅक सिकेरा डॉक्टर जॅक सिकेरा बी हे जनता पक्षा तर्फे लढले निवडणुको आनी इतलो हो भाग जालो. ओके, आमी मुखाल्ली घेवया कित्याक म्हाका 2 मिनटां भितर जाय आशिल्ले तुमचे कडल्यान. मागीर मुखाल्ली गजालीचेर घेवया. राधाराव, जस्ट इन शॉर्ट 1.5 to 2 minutes जस्ट टेल मी फूल हो प्रवास जो आसा सगळो फूल जर्नी जी आसा युनायटेड गोवन्स, गोवा काँग्रेस, गोमंत लोक पक्ष आनी आज UGDP पर्यंत, हाऊ डू यू लुक एट इट? नक्कीच जर जाणटो संदेश पळय पोस्ट लिबरेशन आमी तेन्ना ल्हान 2 पार्टी जाल्यो गोंयांत, युनायटेड गोवन्स आनी MGP प्लस देर वॉज अ काँग्रेस, तेजे भायर सोशलिस्ट पार्टी आहले. सो युनायटेड गोवन्स पार्टीचें आनी आमची UGDP आनी ती युनायटेड गोवन्स एक पार्टी न्ही, दे आर डिफरंट पार्टीज. सो ओल्ड युनायटेड गोवन्स पार्टीचे दोन म्हत्वाचे डिमांड म्हळ्यार एक आहलो आमची भास कोंकणी आनी दुसरो आहलो की गोंय पळय पुर्तुगेजाक पळय आशिल्लें तशेंच गोंय आमचें बाउंड्री बी तशें दवरपाच्यो. म्हणजे आमी गोंयकार विदीन द इंडियन युनियन पूण आमचें गोंय म्हूण आमकां आहा तें सांबाळपा जाय. पूण दुसरें कितें जालें, महाराष्ट्रवाडी गोमंतक पार्टी पळय आसा तेंगेले ओपोज जालो व्यू. ते व्यू आमची भास कोंकणी न्ही, आमची भास मराठी आनी गोंय महाराष्ट्रान घालपा जाय. दॅट मीन्स दीज वर डायमॅट्रिकली ओपोजीट व्यूज. अनफॉर्च्युनेटली जालें कितें इन द फर्स्ट फ्यू इयर्स आफ्टर लिबरेशन हिंदू आहा ते म्हणून लागले आमची मायभास मराठी लार्जली लार्ज मेजॉरिटी आनी आमी गोंय महाराष्ट्रान घालपा जाय, गोंय सेपरेट दवरपा जायना. आनी कॅथलीक म्हणचे आमची भास कोंकणी आनी गोंय आहा तेच दवरपा जाय. सो गोंयची पॉलिटी ह्या लायनाचेर गेली, लँग्वेज गोईंग विथ रिलिजन and whether Goa should be merged or not, and this continued for about 25-30 years post liberation. Unfortunately आमकां गोंयकार म्हणून एक कोण तयार जावपाक जावना, and I think I blame the Maharashtrawadi Gomantak for this, because you see when we were here for 400 years there was no reason for some party to come and say merge with someone. We were not getting out of India, we were remaining part of India. आनी हें सोन ते MGन वाट लायली ती गोंयची आनी ही पळय वाट लायल्ली ती अजून चलता. सी आमी तर तेन्ना तर गोंयकार म्हणून एक आहले हिंदू कॅथलीक, हे आतां आज गोंयांत सगळो गोंयकार लोक आज भायलो लोक येयला हें जालां म्हूण बोवाड करता, हें जावपा पावनासलें. गोंयकार वर्सस BJP और काँग्रेस कोणूय येवं आमी गोवन्स म्हूण स्टँड अप रावताले. सो आफ्टर दॅट मागीर आफ्टर UG मर्ज्ड इंटू जनता पार्टी, मागीर थोडे काँग्रेसी भितर गेले, MGP ऑल्सो मर्ज्ड इंटू, थोडे भायर उरले. आफ्टर दॅट फूल एक्झॅक्टली ती जी आसा गोवा काँग्रेस, GLP आनी UGDP आज पर्यंत, हाऊ डू यू लुक एट दॅट? इन 77 ते मर्ज जालें न्ही, युनायटेड गोवन स्प्लिट. One faction merged with Janata Party, one faction merged with Congress. So, but the regional aspirations they have not completely gone away. There were forces who still wanted a regional party. So these formed in 1983, Goa Congress was formed. But basically Goa Congress was formed by disgruntled congressmen led by Dr. Wilfred D'Souza, not because Willie wanted any special thing, only because he wanted to be chief minister. That is the reality. He broke away from the Congress. But then Goa Congress became a regional party in Goa. After 4-5 years, they again merged with the Congress, because again, Dr. Wilfred D'Souza's intention had nothing to do with Goa or
protecting Goa's interests. His thing was that he should be leader, he should be chief minister. So he merged Goa Congress back into the Congress. So then in due course of time, there were still people like us who still felt that we needed a Goa-centric party. So we've created the UGDP. Actually, UGDP was formed by Mr. Tamba. Thereafter, we all joined United Goans Party, and somehow all these years we have managed to hang on. Managed to provide MLAs for Congress. No, we have managed to hang on. Not just congressmen. Some joined the BJP also. BJP also. So basically now you are becoming suppliers of Congress and BJP. Saval, how do you look at, in short, या full journey कडे कशा तऱ्हेन पळयता? नाही संदेश, आम्ही जर पळयलें जायत न्ही तर 1963 ते 2012 ह्या जवळ 49 वर्सांत गोव्यात 12 प्रादेशीक पक्ष जाले. 1, 2, 3, 4 अशीच न्ही. सगळ्यात पयलीं युनायटेड गोवन्स आसली पळय, पहिल्याच वर्सा तातूंत फूट पडली आनी दुसरे निवडणुकीक फुताट ग्रूप मांदी वेगळो जालो. मागीर 67 महाराष्ट्र गोमंतक पार्टी फूट पडली आनी नवो महाराष्ट्र गोमंतक पक्ष जालो. तेन्ना 1980 सालान मोगो पक्ष विलीन केलो काँग्रेसीन, ताईन बी केलो आनी ताई पुन्हा भायर सरली आनी थोड्याशान पुन्हा भाऊसाहेब बांदोडकर गोमंतक पक्ष काडलो. त्यानंतर मागीर युनायटेड गोवन्स डेमोक्रेटीक पार्टी जाली, गोवा विकास पार्टी जाली, मागीर सेव्ह गोवा फ्रंट जाली आनी आत्तां तर पळोवपाक जाल्यार गोवा स्वराज पार्टी आनी एक पक्ष आहा. अशे खूब पक्ष आमचे कडेन आसात. म्हणजे 12 पक्ष आसात. हातूंतले मेन पक्ष पळय आहा ते युनायटेड गोवन्स पार्टी आनी एमजी पार्टी. आतां 87च्या म्हणजे 77च्या नंतर युनायटेड गोवन्स पार्टी मर्ज जाली हातूंत. एक ते हातूंत गेले सांगता त्या प्रमाणे आनी मोगो पक्ष उरला. पण ह्या मोगो पक्षान सुद्दां आतां पण जे कितें जालां पळय, वयर सगळें जायत म्हणजे आमदार वाडल्यात. पयलीं 16 भायर जाताले. पयलीं 2 इलेक्शन पळय आहा न्ही, 16 MGP म्हणजे 14 MGP आयिल्ले, 2 ते PSPचे आनी तेंचे 12 आयिल्ले. मागीर पुन्हा 16 भायर जाता. तेन्ना हेच पडलेलें की 16 भायरचें राजकारण म्हणून. हें चित्र मागीर मातशें बदललें. पण हे जे प्रादेशीक पक्ष आहा पळय ते तशें चालू उरल्यात. आनी आतां तर कितें जालां, मागीर मदींच आमचे ज्याक आमचो डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा जेन्ना काँग्रेसीन भायर सरलो आनी CM जालो आनी कांय वर्सांनी ते सरकार नोमिनेट सरकारचे पुन्हा पडले, तेन्ना मागीर राजू काँग्रेस काडली आनी एक पक्ष काडलो तांणी. मागीर चर्चिलान कितें केलें, सेव्ह गोवा फ्रंट काडलो. आनी आत्तां आमचो मिकी पाशोक पळय आहा पळय, तांणी गोवा विकास पार्टी म्हणून जो आमचो सीताराम बांदोडकर आसलो पळय ताची पार्टीत आपणें कॅप्चर केला. आनी म्हाका सांगपाक जाय की आतां जी युनायटेड गोवन डेमोक्रेटीक पार्टी आहा पळय ती 1991 जेन्ना रवी नायक CM आसलो पळय तेन्ना तांदये आनी रघुराय तांबाची केसां चलताली. खणी संबंदी कितें जाल्लें आनी रवीन अशी ऑर्डर दिली तेन्ना होम मिनिस्टर म्हणून की तेजी बायल पळय आहा शी वॉज इनचार्ज ऑफ सम मायन्स, तर ती अरेस्ट करची म्हणून. ह्या वेळार ताका तो चाळवलो, आपल्या बायलेक नदर करूंक जाता म्हूण तांणी ती पक्ष स्थापन केलो आनी तें 2 वर्सां चलयली ती पार्टी. आनी मागीर कितें जालें, एक दीस हांगा जनरल बॉडी आसली पळय ते चर्चीत आपल्या लोकांक घेवन आयलो आनी आपूण ताचो अध्यक्ष जालो. कळ्ळें न्ही. म्हणजे तेंच्यांनी पार्टी ती स्थापन केली तांबान वेगळ्या कामा खातीर. ह्यो जो पळय आहा फाटल्यान बॅकग्रावंड कांयच ना. आपले कोण तरी सेव्ह गोवा फ्रंट जाय केली. म्हाका आनी अजून सुद्दां म्हाका सरकारी पार्टी हांगा येवंक शकता फॉर सेल्फिश रिजन्स. सगळ्यांचें थंयच चल्लां. जे सांगलें आमच्या गुरुदास बाबान, हे सगळ्यो पार्टी ज्यो घडटाल्यो आनी जाताल्यो न्हय त्यो इलेक्शना वेळार प्रत्येकाक आपआपलें घोडें फुडें दामटपाचें आसतालें आनी पक्षाचो लेबल आसल्या शिवाय ताका महत्व येना. कारण इंडिपेंडंट म्हणटा तो त्या वेळा पर्यंत निवडून येनासलो. एकूच निवडून आयलो त्या वेळार इंडिपेंडंट तो उदय भेंब्रे, तोय बी कांय कारणांक लागून थंय काजाबाब हाजे पयलीं 3 आयिल्ले. हरीश साठे आयला, हरीश साठे आयलो, चंद्रकांत चौडणकर, पणजे आयला, पणजे आयला, पणजे आयला, विष्णू नायक आयलो, अनंत विष्णू नायक पणजे, विष्णू आनंद नायक. पण ते विष्णू आनंद नायक ते जे आसा ते दे वर सपोर्टेड बाय पॉलिटिकल पार्टी. No, that's always Yeah, there. yeah, That is दे वर always सपोर्टेड बाय पॉलिटिकल पार्टीज ऑन देअर ओन इंडिपेंडंट म्हणून there. नासलो. झालं. फ्रान्सिस ब्रांको had one in Yeah. Santa म्हणना Cruz. फुडें Santa हे Cruz. जे आसा न्ही हे बरेचशे पक्ष जे निर्माण जाले ते सेल्फ सेंटर्ड लोकांचे जे पक्ष असले ते असले. त्यांचे कडेन जनरलायज्ड पॉलिसी जी आसा फॉर द पीपल एज ए होल ही नासली. ह्या इतल्या भागांत आमकां जर एक वेगळेपण जर दिसता जायत जाल्यार तें फक्त एकाच पक्षाचें असलें, तें GLP. GLP हो पक्ष निवडणुकीच्या तोंडार उबो करूंक नासलो. 1980तलो जो मॅनिफेस्टो काँग्रेस पक्षाचो आसलो त्या मॅनिफेस्टोंत बरीचशे जे प्रश्न गोंयचे जे निर्माण ऑलरेडी जाल्ले ते त्या मॅनिफेस्टोंतल्यान हे आसले.